या मिसाचे पेटीक आमी सुरवात दितना गायन गावया A1. आमच्या बापा स्वर्गा वेल्या तुझी भुरगीं एकठांय जाल्या एकाच मोनान एकाच काळजान तुझे मुखार आमी येता एकाच मोनान एकाच काळजान तुझे मुखार आमी येता तुका वंदन मान करून तुझ्या काळजाक संतोष दिवच्या एकाच मोनान एकाच काळजान तुझे मुखार आमी येता एकाच मोनान एकाच काळजान तुझे मुखार आमी येता. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्यांचे नावे आमेन. आमच्या सोमिया जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्यांचो एकवट तुमचे सभे असो. तुमचे सभे असो. बाबा भयणीनो, जेजू क्रिस्ताची फाटलावदारां कशी क्रिस्ताचे चाली प्रमाणे आमी जिवन बापाची येवजण ह्या संवसारान साकार करूंक देव आमकां दूर एकल्याक आयच्या सेवा धर्मांतल्यान उगडास करता. भक्तिमानान ह्या आयच्या मिसांत आमी वांटो घेवया. आमीचो सूख म्हूण उडकून घेवन आमच्या गुन्यांवांचें देवा आनी एकामेका लागीं भोगसणे मागुया. देवाची काकलुती कुलो मारून सगळीं बरोबर म्हणया. हांव पातकी सोरपोत बेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उचारून वायट दारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोबोड अपराध. हे पासत भगिवोन सदांच आंकवार मारयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोरपोत बेदार देव आमची काकलूत करून आमची पातकां भोगसून आमकां सासणांच्या जिविताक पावों. आमेन. सोम्या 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 काकूत को सोम्या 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 काकूत को Krista, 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 kakutko, Krista, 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 Somia, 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 Akutko, Somia, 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 Akutko.
एकाच ताळ्यान देवाक वाखाणुया, देवाक दिनवासुया. मोहिमान देवाक उंच सुर्गी आनी शांती ताच्या इश्टांक संवसारी. सर्वेस्परा देवा सर्गींच्या राया, सोरपोत बेदार देवा बापा, आमी तुका नमस्कार करता, आमी तुका दिन वाजता. तुज्या तूर वैभवा पासत आमी तुका वाखाणटा. सोमिया जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता, सोमिया देवा देवाचे शेळे, तूं संवसाराचें पाप काडटाय, आमची काकलूत कर. तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय, आमचे मागणी आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बाबाची मोहिमेन जेजू क्रिस्ताक एकलोच तूं पवित्र, एकलोच तूं ईश्वर, एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन. आम्हा सगळ्यां पासत ह्या वेळार आमी मागुया. अदीक करून पिडीक लागून कश्टवतल्यां पासत तांकां खरो इलाज मेळूंक आनी आख्ख्या संवसाराक कश्टवतल्या लोकां खातीर पिडेक बेगीनूच वखद मेळूंक आमी मागुया. प्रार्थुया. सोर पोतबेदार देवा आमच्या मोगाळ बापा, सर्व संपूर्ण देणी तुजे तावन उपजतात. आमची काळजां तुज्या मोगान पेटय आनी आमची भोगती चडय. अशें आमकां तूं दिताय ती सगळीं बरी देणी पसून वाडय. ती जतनायेन राख आनी मोय पासान बालगून दवर. आमच्या सोमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्मेच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणांच्या सासणांक. आमेन. जेरेमियास प्रवाद्याच्या पुस्तका वेलें वाचप. तुवें म्हाका उलयलय सर्वेस्परा आनी हांव तुका भुल्लो. तूं म्हजें होन गोठ देखून तुवें म्हजेर जैत व्हेलें. हांव दिसभर किडण्यांचो माल जाला. सगळ्यो म्हज्यो मस्कऱ्यो करतात. हांव उलयतां तितले फावटी हांवें बोबाट मारूंक जाय आनी म्हणूंक जाय. जबरदस्ती आनी निसणटोन. म्हाका सर्वेस्पराचें उतर म्हणल्यार सगळो दीस अपमान आनी केडणी. हांव म्हणो हांव तुजो उगडास करचो ना. ताच्या नांवान हांव आनी उलोवचो ना. पूण म्हज्या कडसान जळटा उजो पेटलोसो दिसता. म्हज्या हाडांनी तो रिगलोलो आसा. ताका दमावन धांवन म्हाका पुरो जालें आनी म्हजे लागीं तें घडलें ना. देवाचें उतर हें. देवाचें उतर. आतांच आमचे लागीं देव उलयला ताका जपाक हे पडीन जाता. देवा म्हज्या देवा तुजी वाट पळयत आसा. सगळीं म्हणुया. देवा म्हज्या देवा तुजी वाट पळयत आसा. सुकी भूंय उदकाक रावता तेच परी म्हजो आत्मो तानेला तुका देवा. म्हजी कूड तुका ओतरेकता. पवित्र जाग्यार तुज्या मोगाच्या देवा म्हज्या दी म्हाका तुजें दर्शन काळीज म्हजें आशेता. सगळीं म्हणुया. देवा म्हज्या देवा तुजी वाट पळयत आसा. तुजी पदवी आनी मोहिमा रावता हांव पळोवंक भोगूंक. तुजो मोगा जिवा परस हांव लेखता म्हज्या देवा. म्हजे ओंठ तुजी तोखणाय करतले निरंतरी. दिसान दीस तुका दिनवास हात जोडून तुजें नांवां. सगळीं म्हणुया. देवा म्हज्या देवा तुजी वाट पळयत आसा. पोटभर जेवलेले परी म्हजो आत्मो दादोशी. म्हजे ओंठ मुरगडटले. तुजें किर्तन गाजयतलें. आड पडलोय जाल्यार बाजेर तुजो उगडास करीन आसा.
सगळी रात म्हजें काळीज तुजेरूच दवरलेलें दिसता. सगळीं म्हणुया, देवा म्हज्या देवा तुजी वाट पळयत आसा. तूं जालोय सर्वेस्पराक म्हजो एकलोच आसकारी. तुज्या पाकोट्याच्या सावळेन खुशालकायेन मुरगोडटा. हो पळय म्हजो आत्मो तुकाच तो चिटकून रावता. उजवो हात तुजो उबार, तूंच दुयेन म्हाका सांबाळ. सगळीं म्हणुया, देवा म्हज्या देवा तुजी वाट पळयत आसा. भाग्योंत पावलून रोमकारांक बरयलेली चिठी वेले वाचप. बाबा भयणीनू, देवान केल्ली काकलुतीक लागून तुमचे लागीं हांव मागतां तें हे. पवित्र आनी देवाक मानता तसली एक जिवी बोली कशी तुमचेंच ताका समर्पण करात. गिन्यान आसतल्यांक पुटवता ती भेटोवणी हीच. ह्या संवसाराचे चाली प्रमाणे तुमी चलूं नाकात, पूण तुमचें मन नवें जालां तशें तुमच्या जिविताची चालूय बदलूं दी. तेन्ना देवाची कशी कोण ती, कितें बरें, कितें ताका मानता आनी कितें संपूर्ण तें तुमी जाणो जातल्यात. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. Sorvespora, sorvespora, sorvespora que soy soy. Sorvespora, sorvespora, sorvespora soy soy. वर्तो बाप जेजूचो, मोहिमेवंत देव आमचो, तुमची मोद उजवाडावंक तुमच्या आपोवण्याचो कितलो उंच बरवसो उगडापो तुमकां जावं. Sorvespora, sorvespora, sorvespora que soy soy. Sorvespora, sorvespora, sorvespora soy soy. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे असो. मातेबा पोरमळे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. तेन्ना जावन जेजू आपल्या शिसांक अशें स्पश्ट सांगूंक लागलो की आपूण जेरुसलेमाक वेतलो, जाणट्यांच्या पुरोम याज्ञिकांच्या आनी शास्त्र्यांच्या हातांतलें जाय तें सोंसतलो. मागीर ते आपणाक जिवेशी मारतले आनी तिसऱ्या दिसाक देव आपणाक पुनर्जीवन करतलो. तेन्ना ताका कुशीन व्हरून पेद्रू असो आपलो निशेध मारूंक लागलो. केन्नाच ना सायबा, हें तुका केन्नाच घडचें न्हय. पण ताणें वडोन पेद्रूक म्हळें, चल सैताना, फाटीं सरून वच. म्हजे वाटेर आडकुडीचो फातोर तूं, कित्याक तुजी येवजणां देवाची न्हय पण मनशांची. तेन्ना जेजून आपल्या शिसांक म्हळें, कोणाक म्हजो पाटलाव करूंक खुशी आसा जायत, ताणें आपणाकूच पाट करची, आपलो खोरीस उखलून घेवचो आनी म्हज्या फाटल्यान येवचें. कित्याक आपलो जीव सांबाळूंक सोदता तो मनीस आपलो जीव ओगडायतलो, पूण म्हजे खातीर आपलो जीव ओगडायता तो मनीस आपलो जीव सांबाळटलो. तर सगलो संवसार जोडीत आनी आपलो जीव इबाडीत जाल्यार मनशाक कसलो आदाव? वो आपल्या जिवाचे बदलेक मनशान कितें दिवंक जाय? मनशाचो पूत आपल्या दुतां बरोबर आपल्या बापायच्या वैभवान येतलो आनी तेन्ना जण एकल्याक ताच्या कोरण्या प्रमाणे इनाम दितलो.
जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें वखाणी तुका क्रिस्ता. भाव भयणीनो, साबार वर्सां फाटीं पाप साहेब बागिवोन जुआंव पावलो दुसरो तरणाट्यां लागीं उलयता आसतना अशें म्हणटालो, तुमकां फोटी मारूंक कोणूय शिकयत जाल्यार तांचें आयकनाकात. जबाबदारी सोडून दिवंक तुमकां कोणूय हुस्कायता जाल्यार तांकां आयकनाकात. समाजांत पयले वयले जागे घेवंक कोणूय तुमकां जागयता जाल्यार तांचें आयकनाका. निर्मळपणाक मोल ना, चॅस्टिटी इज आउटडेटेड अशें कोणूय शिकयता जाल्यार तांचें आयकनाकात. कोणाचें आयकुपाचें? इंग्लिशींतल्यान एक गीत आसा, मेक गॉड युअर गुरू, लेट हिम टेल यू वॉट टू डू. देवाक तुजो गुरू कर, ताका सांगून दी तुवें कितें करूंक जाय तें. आनी त्या गितांतलीं उतरां फुडें वशीं येतात. भोंवतणी जायतो आवाज येता, हें कर तें कर, असो जाव तसो जाव, हें सगळें म्हाका बेजार करता. तरी पूण हांव ह्या आवाजाक कान दिवचो ना. हांव म्हजे भितर आवाज जाता, द इनर वॉयस इज कॉलिंग. भितरल्यानसून म्हाका जागयता. त्या आवाजाक हांव जाप दितलों. देवाचो आवाज तो. बाबू भयणीनो, गेल्ल्या आयताराक शुभ वर्तमानान आमी आयकल्लें, पेद्रूक जेजू विचारता, लोक म्हाका कोणसो धरता? आनी पेद्रूचो जबाब, हो सांगता तो सांगता ती सांगता तशें आयकूंक येता. आवाज भायल्यान जाय तें आयकूंक येता. पूण उपरांत जेजू म्हणटा, भायल्यान हो तो न्हय, भितरल्यानसून तुमकां जागयता तो आवाज. तूं क्रिस्त जिव्या देवाचो पूत. आनी तेन्ना जेजू ताका म्हणटा, हें तुका मनशांनी न्हय, हो भायलो आवाज न्हय, पूण हें देवान तुका घडयलां. भितरलो आवाज तो, भावार्थाचो जबाब तो. आयच्या शुभ वर्तमानान जेजू भाव भयणीनो, ही देवाची येवजण आपणा उदेशी फुडें वचूंक जाय, साकार जावंक जाय. ताची गजाल आपल्या शिसां लागीं करता. तेन्ना पेद्रू ताका कुशीन व्हरोन म्हणटा, केन्नाच ना सायबा, हें अशें तुका घडचें न्हय, खुर्साचें मरण तुवें सोंसूंक जायना. आनी जेजू म्हणटा, म्हजे सरशिलो कुशीन सर सयताना. कित्याक ही तुजी येवजण देवाची न्हय, ही मनशांची. पळयात, गेल्ल्या आयताराक जेजून म्हळें, हें तुजें चिंतप उलोवप मनशांचें न्हय, देवाचें. आज जेजू ताका म्हणटा, हें तुजें चिंतप उलोवप देवाचें न्हय, मनशांचें. ही अंतर कित्याक? जेजू ताका फुडें म्हणटा, देवचार. कित्याक जसो देवचारान जेजूक नाडलो, तसो पेद्रू जेजूक खुर्साच्या गुटांतलो कुशीन सरूंक नाडटा. देखून आत्म्यांच्या बळान जेजू अरण्यांत गेलो, देवचारान ताका नाडलो. तूं देवाचो पूत जाल्यार ह्या फातरांक उंडे करूंक लाय. आतां देवचार पोत्तून तूं देवाचो पूत जाल्यार पेद्रू उदेशी खुर्साक नाकार, खुर्साक ना म्हण. बाबा भयणीनो, पेद्रू असो कित्याक बदल्लो आनी असो पेद्रू कित्याक उलयता? एके वाटेन पेद्रू म्हणटा, तूं क्रिस्त दिव्या देवाचो पूत. आतां दुसरे वाटेन तो त्याच क्रिस्ताक देवाचे येवजणींतलो कुशीन सरूंक आपयता. हें मनशांचें, हें देवाचें न्हय. आनी हें देवाचें जातलें जाल्यार देवाचो आत्मो आमचे भितर आसून तो आत्म्यांचे जागृतायेन आमी ही येवजण देवाची मानून घेवंक जाय. पेद्रूक आटकोड जाताली, कित्याक पेद्रूच्या काळार आनी जेजूच्या काळार
खुर्साचें मरण म्हळ्यार एक आकांताची आनी भिरांतीची वस्त. कोणाच्यान हें मानून घेवपाक जाता. दुबाव बीन आमचें सैम हें मानून घेवचेंच ना. देखूनच पेद्रू जेजूक म्हणटा, नाका सायबा, हें खुर्साचें मरण तुका न्हय, तूं देवाचो पूत. पण जशें हांवें म्हळां, जशें आमी जाणव, देवाच्या आत्म्यांची जागृताय विणे आमच्यांनी ही देवाची येवजण मानून घेवपाक जाय. देखून आयच्या पयल्या वाचपान जेरेमियास प्रवाद्या कडल्यान आमकां आयकूंक येता, म्हजे भितर तो उजो पेटलेलो आसा आनी म्हज्या आडांनी तो बरसल्लो आसा. कित्याक तो म्हणटा, तुवें म्हाका बुलयलोय सायबा, हांव बुल्लो, आनी तुजें उतर हांवें कुशालकायेन परगोटलें, तरी आडकोडीचेर आडकोडी म्हाका येतात. ह्या खातीर कश्टां सरशिल्लो, कुर्सां सरशिल्लो तो कुशीन सरूंक सोदता तेन्ना ताका भितरल्यान सन तो आवाज जाता, तरूय पूण म्हजे भितर, म्हज्या हाडांनी हो उजो पेटलेलो आसा, जागृत आसा, चिवाड आसा. देखून तो फुडें पावल मारूंक सोदता, आपणाच्या वस्तुंगी न्हय, पण देवाच्या आदारान. देखून जेजू भाव भयणीनो आमकां 3 वस्तू करूंक मागता. म्हजो पाटलावदार जावंक तूं सोदताय जाल्यार तुकाच विसर, तुजो खुरीस उखलून घे आनी म्हज्या फाटल्यान ये. तुकाच विसर. फिलिपकारांक बरयल्ले चिटीन भाग्यून पावलो आमकां शिकयता, देवाच्या सैमाचो तो आसलो तरी देवाची गत ताणें आशेन सोदली ना. एका चाकराचो, गुलामाचो आकार ताणें घेतलो. कित्या पासत? संवसार जुळून घेवचे खातीर जेजू देवाचो पूत आपणाकूच विसरता. देखून जेजू भाशेन आमी दर एकलो ताचो फाटलावदार आमकांच विसरूं म्हणजे आमचो फायदो, आमचें बरेंपण, आमचें चिंतप, आमच्योच गरजो हें सगळें कुशीन दवरून समाजाचें बरेंपण, गोंयचें बरेंपण, भारताचें बरेंपण, अशक्तांचें आनी गरजेवंतांचें बरेंपण हें चिंतून आमचो फायदो आनी आमचेंच आपलेपण कुशीन काडून दवरूंक देव आमकां आपल्या पुता उदेशी आज जागयता. तुजो खुरीस उखलून घे. मनोहर राव सारदेसाय हो कोंकणी बरयणार आनी कवी अशें म्हणटा, जेन्ना कुर्सावयलो जेजू तुज्या गोड्यांत पडलो तेन्ना तुजो जेजू मेलो. म्हणजे कितें? कुर्सार किडायल्ल्या जेजूंत कुर्साचें बोड आनी कुर्साचो गुठ आमी नियाडिनासतना पुढे हो जेजू फकत आमचे बेश्टो आवडीचो आनी आमकांच गोडी गरजो आमच्यो आनी आमचेंच आपलेपण वयर काडटा तसलो जेजू जावंक पावता. देखून कुर्सा वयलो जेजू कुर्सारूच आसता. आज जायतीं जाणां आमचे कश्ट आमी पयसावन उडोवपाक कुर्सा वयल्या जेजूकूच सकयल देंवयता. कांय बरीं उतरां तुजो खुरीस म्हणटा जेजू, दुसऱ्याचो खुरीस म्हणना. देखून जोण एकल्याच्यान उखलूंक जाता तो खुरीस देव आमकां दिता. ह्या खातीर आज अशें घडटा आनी हो कल्चर जाला आयज आमच्या लोकांचो. कोण कोण सांगतात खंयसर मागणी चलता, खंयसर आनी कोण मागण्याक लोक एकठांय जाता आनी आदी. देखून आमचो खुरीस घेवन आमी धांवता, हांगातूय सगल्याक धांवता आनी आमचो खुरीस काडून जो कोण पिकोवणी दिता ताचे लागीं दिता. जाली सुसेगाद गेलो सायबा खुरीस. आनी मागीर जायते पावट हो खुरीस आमचो न्हय, तो कोणें दुसऱ्यांनी शेजाऱ्यांनी आमचेर घाला म्हणून ताका शिराप सोडत ताका वायट मागप. आनी हो खुरीस थंयसर मागण्याच्या जाग्यार कडेन दवरून आमी परतून ताच्या बदलाक आनी कितें घेवन येता. जावं घडये उदक, जावं घडये आनी कितें पिवप, जावं घडये आनी कितें, जावं घडये कसले उपाय, जावं घडये दुडू फारीक करप. आनी हे तरेन आमी समजता आमचो खुरीस काबार. बाबा भयणीनो, तो खुरीस जोण एकल्याचो. देखून हे तरेन आमचो खुरीस सोंपना, पूण आमचो खुरीस आमी दिसाच्या दिसाक जेजूच्या पावलार पावल घालून तो उखलून व्हरूंक. खुर्साचो गूठ, द मिस्ट्री ऑफ द क्रॉस, द मिस्ट्री ऑफ सफरींग हें उडकून घेवपाक जायते पावट आमी विसरता.
आमी सगळीं असली मागणी करता तेन्ना जरूय मागणेची आमकां गरज, पण आमी समजता ह्या मागण्यांतल्यान आमचें सगळें दूख कश्ट हें सगळें काबार जाता म्हणून. खुर्सा वयलो जेजू खंय गेलो? खुर्सा वयलो जेजू खुर्सांतूच, आनी खुर्सांतूच आमच्या जिविताचे कश्ट आमकां नियाडून खुर्सार खिडायल्ल्या जेजू उदेशी आमचें जिवीत समाधान करूंक आमकां तोच जेजू भाव भयणो दिसा दिसपटी जागयता. आनी तिसरी वस्त जेजू आमच्या लागीं मागता ती म्हजो पाटलाव कर. जेजूचो पाटलाव करप म्हळ्यार निमण्या शुक्रारा दीस खरेंच शुक्रारांनी खुर्साची वाट चलता तेन्ना त्या खुर्सा फाटल्यान वचप. उगडे सांतूच पासूस जाता तेन्ना इमाज घेवन वेतात जेजू कश्टवतलो ताचे फाटल्यान वचप. हो पाटलाव न्हय. जेजूचो पाटलाव करप म्हळ्यार ताचे भाशेन जावप. द लायफस्टायल जेजूचो आमचो करप. आज भाव भयणो आमी मॉडल सोदता. अदी करून आमची तरणाटी आज मॉडल सोदतात, नमुणे सोदतात. जावं घोडे सेलेब्रिटीज, जावं घोडे रॉक स्टार, जावं घोडे फिल्म स्टार आनी आदी. पण हातूंतसून भाव भयणो कितलें पासून बरेंपण आमकां मेळटा आनी कितलें पासून आमी बरीं जाता. आमी घोडे तांच्योच भायल्यो वस्तू आपणायता आनी तितल्यानूच घोडे जियेता. आमचें खाशेलें कांयच ना. देखून आमच्यान भितरल्यानसून खरो मॉडल पावतलो आनी बरी जिविताची चाल जावंक पावतली तो एकलोच जेजू. देखून भाग्यून पावलो आयच्या दुसऱ्या वाचपान कांय बरे भाशेन रोमकारांगुली चिटीन आमकां सांगता. तो म्हणटा तुमचें जिवीत एक जिवी बोली कशी बापाक समर्पण कशें करात. संवसाराचे चाली प्रमाणे न्हय पूण क्रिस्ताचे चाली प्रमाणे तुमचें जिवीत मांडात. तोच क्रिस्त तुमच्या जिविताचो नमुणो जावं दी. कित्याक जो कोण उलयता ताणें आपल्या जिवितान केलां. तोच तो भाग्यून पावलो. ताच्या जिविताची चाल वेगळी आसली. तो संवसाराच्या बुलोवण्या प्रमाणे चलतालो. ताचो मॉडल वेगळोच आसलो. पण जेन्ना जेजू क्रिस्त ताच्यान भितर सरलो देवाचो आवाज ताच्यान भितर रिगलो आनी हो आवाज ताका सुचयता, आत्म्यांची जागृताय ताका उखलता. ते तरेन भाग्यून पावलो, जियोंक पावलो. देखून तो म्हणूंक पावलो जियेता तो हांव न्हय पूण क्रिस्त म्हजे वरवीं आनी म्हजे भितर जियेता. ह्या खातीर तोच तो जेजू आमचो मॉडल जाका एकल्याकूच आमी आपणावपाक जाय. आमकांच ना म्हणूंक, आमचोच खुरीस उखलूंक आनी ताचो पाटलाव करूंक ह्या मिसाचे भेटेंत आमकां दर एकल्याक मेळटा. देखून जेजू क्रिस्ताच्या मनांतलें चिंतप, ताच्या काळजांतले आवंडे आनी ताच्या जिवितांतल्यो कोरण्यो आमच्यो करुया. आनी आमी देवान आमकां हीच बापाची आपली येवजण जेजू क्रिस्ता उदेशीन दाखयल्ली आसा. ती येवजण जेजू बरोबर आमी दर एकलो साकार करूंक वावरुया. आमचो बाबार्थ आमी उचारुया. सोतमानदान देवाक, सोर्पोतबेदार बापाक, स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताचे एकल्याच पुताक आमच्या सुमयाक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबीत सांबावलो, आंकवार मरेतावन जल्मलो, पंच पिलाता काल ताणें कोश सोंसले, ताका क्रुसार जोडलो, तो मेलो आनी ताका आनी पिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसरे दिसाक मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गात चडलो, सोर्पोतबेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय जावन जिव्यान मेल्ल्यांची म्हणसुबी करूंक येतलो. सतमानदाम पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सभेक, भोगतांचो एकतार, पातकांचें भोगसणें, कुडीचें शिवणपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. असोक्त आमी देखून असोक्त म्हूण जाण जावन बाबार्थान देवाचे काकलुतीक आमी उलो मारुया. आमच्या पाप साहेबाक, बिस्पांक आनी सगळ्या पवित्र सभेच्या फुडाऱ्यां पासत मागुया. आमचे वयर राजकारभार चलयतल्या सगळ्या सरकारी फुडाऱ्यां पासत मागुया. क्रिस्ताची पाटलावदारां कशीं जियोंक सगळे तरेच्यो आडकुडी आमकां लागतात ताचेर जैत भरूंक आमकां देवाचो आदार मागुया.
पिडेंत आसात, कश्ट वतात आनी सगळे तरेचो दुमाडो भोगतात, ह्या सगळ्या भाव भयणांचो उगडास करून तांचे पासत मागुया. आमान दवर एकल्याच्या खाजगी गरजां पासत, आमच्या कुटुंबा पासत, जण एकल्या पासत मागुया. बोदयाड बापा, आमी इतली वसोक्त की तुज्या आदारा विणे आमच्यान कितेंच करूंक जायना. देखून तुज्याच आदाराचेर पातयेवन आमच्यो वसोकतायो, आमच्यो गरजो तुजे मुखार आमी दवरल्यात. आमच्या गरजांनी तूं आमकां पाव. तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. दानातळच्या वेळार आमी गायन गावया C16. Polmesvora, Vordana somestani betonci, Polmesvora, Vordana somestani betonci, Dum pacos oso por mor, Dum domit sorta sorga, Tes moriam cidana, Isvara tuje muka, Non pacos oso por mor, Non domit sorta sorga, Tens moriam cidana, Isvara tuje muka. म्हज्या बाबा भयणीनो, म्हज्यान तुमचें बलिदान सोरपोत बेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. आनी मोहिमेक आमच्या नाटके पवित्र सभेच्या रगाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. जिव्या देवा पवित्र बापा, जेजूच्या कुडी रोगताच्या बलिदाना वरवीं तुजो आशिर्वाद आमचे भोव देवूं आनी तुजें जिवीत आनी घटाय सपूर्णायेन आमकां फावो जावं. ही आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे असो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोरपोत बेदारा आनी सासणांच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्वताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आपल्या जल्मान दिलो आमकां ताणें जल्म नवो, जिवीत नवें. आपल्या कोश्टां मरणा वरवीं सोडयली आमकां पातकांतली. आपल्या पुनरुज्जीवनपणान जिखलें आमा समेस्तांक जिवीत सासणांचें. आपल्या मोहिमेवन सर्ग प्रवेशा वरवीं उगडलीं आमकां दारां सर्गींचीं. देखून आतां सगळ्या देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. Povit, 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 dolmaraco sorvespotu. Povit, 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 dolmaraco sorvespotu. Sorgani sonsar bolja, tuja vojbova.
स्वर्ग आणि संसार बोल्या तुझ्या वैभवा unsorgi tu caso isor sono sporacce navi e tata caso solve sporacce navi e tata caso unsorgi tu caso isor. बापा खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणांची झर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या समया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कश्ट मरोवन सोसूंक बेच्या आदीन ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मुळ्ळो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची. तेच पोरीं जेवण जातच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हातूंतलें पियेयात, ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत, फातकांचें भोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हजे उगडासाक करात. वाडताचो गूट पोरगूट Somia Gesù तुझे मरण आमी समोरून तुझे पुनर्जीवन पण आमी पोरगोटा तुझ्या येण्याक आमी ओत्रेकता. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सडवणीचे काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमचे पाप साहेबा, फिलीप नेरी आमच्या बिस्प साहेबा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो भरवंसो दवरून मेल्यान ते आमच्या भावां भयणींची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागोटीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोट जोडीत मूख आमोड पडोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाची माई सांगाती, तिच्या पोती भाग्यून जुजे, भाग्यून धर्म दोता, सांत जुजे वाज आनी सर्व काडी तुका मानवल्यान ते सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावोवंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू तांय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर बेदार बापाक सोरवंदन आनी वैभव तुका सासणांच्या सासणांक. आमेन. तुकाच विसर, तुजो कुरी सुकोल आनी म्हज्या फाटल्यान ये. हें अशें करूंक आमकां दर एकल्याक जेजू सारकेलो बापाचो आत्मो जाय. देखूनच त्याच जेजूंत भरलेलीं आमी जावन, त्याच देवाच्या बापांत आत्म्यांत भरलेलीं आमी जावन, आमी दर एकल्यान जेजू बरोबर बापाचे कुशेक वय म्हणूंक आमकां एक एकल्याक फुडें काड म्हूण जेजूचेंच प्रार्थना म्हणटा आसतना बापाक उलो मारुया. आमच्या बापा स्वर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं.
आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव, तशें आमचीं पातकां भोगोस, आनी आमकां ताळणींत पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतलीं आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्व वायटांतलीं आमकां निवार. दया करून हे जिवितांत सबस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरमाशान ओतरेकतांव, तर आमकां जेवदार काकलुतीन सर्व पातकांतलीं सुटोय आनी सर्व आकांतांतलीं वाटाय. कित्याक चोरवी बोधवी आनी महिमा तुजी सासनाच्या सासना. सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दुर्मदूतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय, पूण तुजे पवित्र सवेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल, आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दी, आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणांच्या सासणांक. आमेन. सोमयाची शांती सदां घाल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाची शिडी संवसाराचे पाप काडटली आमची काकलूत कोर. देवाची शिडी संवसाराचे पाप काडटली आमची काकलूत कोर. देवाची शिडी संवसाराचे पाप काडटली आमकां शांती दी. आमी सगळीं गिरेस्त जावचे खातीर आमचे पासत आपुणूच दुडबोड जालो तो देवाचो मेंढरो हो. हे मेंढऱ्याच्या जेवणांत वांटो घेवंक फुडें सरता तितली आमी सुभागी. Maka favonoi somia Gevun moce taituka Uloi bogore kuto Maka favosheku. ख्रिस्प्रसादाक आमी गीत गावया. गितांचो आंक D38. सोम्या जेजू ये आमच्या काळजान रावूंक ये, आमच्या काळजान रावूंक ये. सोम्या जेजू ये आमच्या काळजान रावूंक ये, आमच्या काळजान रावूंक ये. बापा कोचून देवून आयलोय आमचे सारको मनीस जालोय. सासना तुजे येवजोन जाले आमचे मोदे बिरार कोचे. म्हजे जेजू भोव पवित्र साक्रामेंतांत सदां आजीर आसाय म्हूण हांव सत मानतां. सगळ्या वस्तूं परस तुजो मोग हांव करतां जेजू, आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत शिवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मास रगत म्हज्यान शिवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटता. तुजे सरशिलो कोडसरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. प्रार्थुया. प्रितीच्या बापा, सर्गींच्या जेवणांत तुवें आमकां दादोशी केलें. मोग वाडोवंक दिल्ल्या ह्या जेवणान आमचीं काळजां प्रिती मोगान तीर जावं आनी तुजेच सेवा मोगान करच्याक आमच्या भाव भयणींची चाकरी करूंक आमची उमेद चडत वचूं. ही आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन.
भाऊ भयणीनो, कांय सुचोवण्यो ह्या वेळार आमी आयकून घेवया. तुमी जाणात, इगोर्जो उगडूंक आमच्या गोंयच्या आर्किडिओसेसींत तयारी चलता. आमी बी आमच्या पिरगोजेंत भरपूर तयारी करीत आयल्या. शेकी आमी सगळें तयार केल्या उपरांत आमकां दिसपाच्या घरांसून कांय ताचे प्रतिनिधी हांगासर येवन जावं आमच्या इगोर्जेन तशें आमच्या कपेलांनी सगळ्यो वस्तू बरे तरेन मांडलेल्यो आसात आनी तयारी बरी जाल्या म्हूण ताणेन मानून घेवंक आमकां बिस्प साहेबान आमची इग्रोज नव्यान उगडूंक, आमची कपेलां नव्यान उगडूंक आमकां परवानगी दिल्या. देखून येता त्या आयताराकसून आमी नव्यान आमची इग्रोज तशी आमची पिरगोजीची कपेलां उगडटल्या. देखून इगोर्जेन तशेंच कपेलान खंयच्या वेळार आनी कशीं मिसां मांडलेलीं आसात ताची गजाल थोडक्यान आमी तुमकां सांगता. दर सकाळीं इगोर्जेंत आयताराक तशेंच सातोड्यांत 4 मिसां जातलीं. आयतारा दिसाक 6 वाजता, 7:15, 8:30 आनी 9:45. सोमार ते शेनवार पासून 6, 7, 8 आनी 9. दर सांजे कपेलांनी 2 मिसां जातलीं, 5:30 आनी 6:30. आख्ख्या सातोड्यांत एकाच मिसांत वांटो घेवंक मेळटा. आयताराचें ऑब्लिगेशन म्हूण आनीक ना, कित्याक बिस्प साहेबान हें ऑब्लिगेशन काडलेलें आसा ह्या खेरीत परिस्थितीक लागून. देखून खंयच्याय दिसाक सातोड्याच्या आमी मिसांत वांटो घेतोच. आमी मिसांत वांटो घेतला हें आमकां पुरो, हें गरजेचें. आपापणाक थारायिल्ल्या प्रमाणे आमी मिसांत वांटो घेतलो. दर मिसाक 45 लोक, 45 पर्सन्स आमी घेतलो. आनी ताचे भायर ते एक मनशांक आमी जागो दवरतलो. कोणाचें घोडे मरणांच्या वर्साचें, म्हयन्यांचें, वो कोणाचो जुबिली, वो कोणाचें किरीत इंटेंशन दिल्लें आसा, तांकां फकत 3 जाणांक थंय जाल्यार आमकां आदीं फुडें सांगून तीं आयल्यार आमी घेतलो. आनी उरलेलो जागो जाणात तुमी, एकलो पाद्री आनी एकलो सांकिस्तान, 50 लोक जालो. ह्या लोकां भायर आनीक लोक दर मिसाक घेवंक जायना. कपेलांची परिस्थिती आसता ते भाशेन कांय कडेन 20, वो 25, वो घोडे 35, वो 45 आनी आदी. मरण पडलें जाल्यार फकत 20 लोक घेवन इगोर्जेन मीस करूंक जाता. आनी देव निर्मू नाका, घोडे कांय केसीस आसत COVID-19 पिडेक लागून. कोणूय सोंपलो जाल्यार इगोर्जेन हाडचें ना, सोमतोच सिमतेरीन व्हरून आमी मातयेक लायतले. पूण दुसऱ्या दिसाक ताचे खातीर आमच्यांनी मीस करूंक जाता इगोर्जेन. भुरग्यांचें बावतिस्म दुसऱ्या आनी चवथ्या आयताराक 11 जावन 15 मिनटांचेर जातलें. खंयच्या वाड्याक खंयच्या दिसाक मीस पडला, खंयच्या वेळार खंयचे समुदायान येवपाचें, तें सगळें मांडलेलें आसा. देखून तुमच्या समुदायांनी फुडारी आसात, PPC वांगडी आसात, ती तुमकां बेस बरे भाशेन सगळी म्हायती दितली. देखून भाव भयणीनो, हें घडोवंक आनी हें बरे भाशेन तोगोवंक देवाचो आदार मागुया. आमी जण एकलो आमची काळजी सांबाळुया, भलायकी बरी सांबाळूंक वावरुया, दुसऱ्याची काळजी सांबाळूंक आमी वावरुया, एकामेकाक आदार दिवया. आनी सगळीं भलायकेन बरीं आसल्यार पुरो म्हूण न्हयच तिडामोडचो लोक पण आख्ख्या संवसाराक आमी मागीत रावुया. हें सगळें सुरू जातलें केन्ना?
सेप्टेंबराचे 6 देखून वायचो दीस आनी वाक्को सातोडो देवाच्या आशिर्वादान भरलेलो जावं म्हूण आमी आवडिवया आनी एकामेका पासत मागुया. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सोर्पोद्वेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात, क्रिस्ताची शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. शेवटाक आमी गायन गावया. F24. जो कोण म्हजी सेवा कोता ताणें म्हजो पाटलाव कोचो. जोया तुमचो दोनी आसा खंय आसतलो सेवक तुजो. जो कोण म्हजी सेवा कोता ताणें म्हजो पाटलाव कोचो. जोया तुमचो दोनी आसा खंय आसतलो सेवक म्हजो.